वीज दरवाढीविशीं मुख्यमंत्र्याकडेन उलयतलो. कॉन्ट्रॅक्टरांची 5 कोटींची बिलां पेंडींग, ती आदी क्लियर करतले. रानां शेतकी वाठारांनी अंडरग्रावंड केबलिंगाचेर भर, सुदीन उलयलो. भारताचो संविधानकार दोतोर बाबासाहेब आंबेडकराक राष्ट्र ओंपता आर्गां. मुख्यमंत्री म्हणटा गोंयांत रोखडेंच आंबेडकर भवन. समाजाच्यो स्किमी अधिकारी पावयतल्या घराघरांनी. आता दर म्हयन्याक येतली उदकाची बिलां, डीडी चॅक घेवचे ना. वीज खात्या भशेन पेमेंट भारत बिल यूपीआय वरवीं. पीडब्ल्यूडी मंत्री निलेश काब्रालान केलें स्पश्ट. गोंयभर अरिश्ट काळात पुलीस आनी फायर सर्व्हिसी बरोबर दिसतले आपदा सखी आपदा मित्र. राज्य सरकारान स्कीम लायल्या चालीक. फायर सर्व्हिस डेक मुख्यमंत्री उलयलो. सीएनजी पीएनजीचो रेट आनीक वाडलो. सीएनजीचो प्रेस किलाक वाडलो 5 रुपया आनी पीएनजी वाडलो 4.5 रुपया. सरकारान कापसाची आयात केली 30 सप्टेंबर मेरेन जकात शुल्क मुक्त, आज सावन आदेश लागू. देशभरांतल्या वस्त्रोद्योगाक लाव. पुराय संवसाराबरोबर गोंयांतूय क्रिस्तांव आज पाळटा मॉन्डी थर्सडे. जेजून 12 शिष्यांचे पांय धुवन निमाणे जेवण घेतिल्ले त्या दिसाचो उगडास फाल्यां गुड फ्रायडे. पवित्र सप्तकात पोन्ने गोंयची बेसिलिका बॉम जेजू इगर्ज टुरिस्ट आनी बाकीच्या लोकांक भेटे खातीर बंद. आयतारा 17 एप्रिल सावन 11:30 उपरांत लोकांक उक्ती. 9 वर्सां कॉन्ट्रॅक्टार काम केलें, आतां सरकारान घरा वचपाक सांगलां. आयपीबीएचाचे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आझाद मैदानार. काँग्रेस म्हणटा आदी सरकारा कडेन पत्र करात, प्रस्न लावन धरता. केंद्रीय मंत्रिमंडळान राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियानाक वर्स 2026 मेरेन दिली मुजतवाढ. देशभरांतल्या 2,78,000 ग्रामपंचायतींक जातलो लाव. पेडण्या फकीरवाड्यावेल्यान मोपा एअरपोर्टाचेर ट्रकांची यो वच वाडली. शॉर्टकट पडटा म्हूण कॉन्ट्रॅक्टर हायवे सोडून गांवच्या रस्त्यान. लोकांचो जीव मुठीत, ट्रकाचो रूट बदलात मागतात लोक. घरांक नंबर दिवंक पंचायत वा सचीव पयशे मागता जाल्यार लेखी दियात, एक्शन घेता मंत्री माविनाचें उतर. घरां कायदेशीर करपाची प्रक्रिया खंय योग्य वेळार. युक्रेनाचे गैर हे नरसंहार, पुराय युक्रेन ना नपयत करपाचो रशियाचो अध्यक्ष पुतिनाचो प्लान. अमेरिकेचे अध्यक्ष जो बायडनाचे वक्तव्य. रशिया म्हणटा झूज बंद करचे ना. रशियाकडच्यान तेल खरेदी करून भारत कसलेच निर्बंध मोडिना. प्रधानमंत्री मोदी आनी अमेरिकेचे अध्यक्ष जो बायडनाचे व्हर्च्युअल चर्चे उपरांत अमेरिकेन केले स्पश्ट. 26 वर्साच्या मडगांवच्या शिवम शिगणापूरकाराक नवी जीण. बेळगांवा केएलईत यशस्वी हार्ट ट्रान्सप्लांट. डोनर मेळूंक 4 वर्सां. केएलईत आनीक एक यशस्वी ऑर्गन ट्रान्सप्लांट. देशात कोविडाचो नेट एकसारको देंवता. दिसपट्टे नवे दुयेंती हजारा सकयल. राष्ट्रीय पांवड्यार कोविड लसीकरण पावले 186 कोटी वयर. गोंयांत 27 लाख पार. ह्या वर्सा येता त्या मान्सून हंगामात नैऋत्य पावस सरासरी इतलो उरतलो. सरासरी 99% पावस जावपाची शक्यताय. भारतीय हवामान खात्यान उक्तायलो अदमास. आदलो मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे आजीवन कॅबिनेट दर्जो दिवपाचें प्रकरण पावले हायकोर्टात. ॲक्टिव्हिस्ट ॲडव्होकेट आयरिशान घाल्या जनहित याचिका. 25 एप्रिलाक सुनावणी. फिफा 17 वर्सां सकयल्या संवसारीक बायलां फुटबॉल सर्ती खातीर फिफान भुवनेश्वर, गोंयांत फातोड्ड्या आनी नवी मुंबय सुवाती केले जाहीर. पुण्यात राती जाल्ल्या आयपीएल क्रिकेट खेळा सर्तीत पंजाब किंग्सान मुंबय इंडियन्साक मारले 12 धांवड्यांनी.